नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंय म्हटल्याच्या नंतर गोंय हें सोबीत सुंदर गोंय. गोंय हें शांत. गोंय हें निसर्ग संपन्न. आनी गोंयान शेतां भाटां कुळागरां असो संपन्नतेचो एक वारसो गोंयांक लाभलेलो आसा. आनी जेन्ना आमी शेतां भाटां कुळागरांचो जेन्ना आमी उल्लेख करता त्या टायमार आमकां एक गजाल दिसून येता की ग्रामीण भागांत गोंयांतल्या वेगवेगळ्या भागांत चलात तुमी सगळी कडेन आमकां कुळागरां दिसता. आयज आमी आसा कोळम कारापूर हांगा. गणपत पांडुरंग सावयकर हांच्या कडेन आमी आसा. आनी जे मोठे शेतकरी आसात, सुपारी उत्पादक आसात आनी तांच्यो बागायती आसात. आनी जेन्ना आमी बागायती म्हणटा तेन्ना थंय कश्ट आसता आनी कश्ट आसल्याच्या नंतर थंय संपन्नता आसता. आयज आमी सावयकर हांच्या कडल्यान जाणून घेवया की तांच्या कुळागरांतलें काम कशें चल्लां, उत्पादन कशें आसता. त्याच बरोबर हें उत्पादन बाकीचे चरितार्थाच्यो गजाली फुडें घेवन वयता आसतना पुरो कशें आसता जाल्यार तेंच्या कडसून आमी जाणून घेवया. सावयकर बाब नमस्कार. नमस्कार. पयल्या सुवातेचेर एक आमकां सांगात, ही तुमची कुळागरां आसा पळय, ही कितकी जुनी कुळागरां आसा आनी ती केन्ना खंयच्या पिढ्या पासून चलत येयल्ली आसा? आयडियाच ना. खूप जुनी म्हणटा, खूप वर्सां पासून ती चालू आसा. फुडें नवीन कल्टिवेशन चालू आसा. हां, म्हणजे जाणटे जे लोक आसले तुमचे तांच्या पासून फाटल्या पिढया पासून हे चलत येयल्लें. आतां ही कुळागरां पयलीं कशें आसले, लोक त्या पद्दतीचे लोक आसले, घरांनी काम करताले, कश्ट करताले, म्हणून तांकां ती कुळागरां सांबाळप शक्य आसतालें. आज हे कुळागराचें काम आसा पळय ते तुमी कशा पद्दतीन सांबाळटा? आमी म्हणजे शिंपण्याचें काम आमी मॅकनायज केल्लें आसा. स्प्रिंकलर बसयले. हां, मॅकनायज केला. बाकी सगळें मॅन्युअल करचें पडटा मानाय काडून. तोच प्रॉब्लेम आसा मानाय मेळपाचो. म्हणजे लोक मेळपाक मातशें कठीण जाता, पण ते लोकांक मॅन पावर शिवाय ते जायना. म्हाका एक सांगात, आतां ही सादारणपणे एरिया कितकी आसा तुमची? टोटल 12 एकर. 12 एकरच्या हितून पूर्ण कुळागर आसा? ना वगैरे एक 3 एकर जाता. वयली सगळी काजी बी. हां, बाकीचे काजी, बाकीचे सगळे आंबे पणस अशी झाडां आसा. म्हणजे कुळागरा बरोबरच काजूचें उत्पादन तुमी घेतात. आनी काजूचें उत्पादन मोठें आसता हांगा? आसा. एक वर्स फेल गेलें म्हणजे एक वर्स आसता बरें. हां, म्हणजे ना म्हटल्यार तसो जर खंय तरी म्हणजे निसर्गाचो जर मातसो हें जालो ना जाल्यार हें आसता. आतां म्हाका एक सांगा, सादारणपणे कितकी सुपारी पडटा तुमकां हांगासर? सुपारी 25 क्विंटल बी जाता. वर्साक 25 क्विंटल जाता. आनी सुपारीक तसो दर आसता? आसा. सरकारा कडल्यान ताका आधारभूत तांणी थरयल्लें मार्केट चड आसा न्ही. हां, मार्केट चड आसा. हां, मार्केट चड आसा म्हटल्याच्या नंतर आधारभूत किंमत दिवपाचो काय प्रश्न येना. पूण हे जे आतां पळय तुमी मॅन पावर घालतात, ताका शिपणावळ आसा, इलेक्ट्रीक पावराचो सगळो हें आसा, त्याच्या नंतर हें जेन्ना पळयता पळय तेन्ना तो खर्चाचो ताळमेळ आहा पळय तो कशे पद्दतीन बसता? आतां मोठी कठीण हें आयलें म्हणजे मानाचे रेट खूब वाडल्या. बाकी शेण बीन घालतलो ते रेट खूब वाडलेले आसा. ते कशें तरी केळीं सोंपली रोगान. नाल्लांक रोग आयलो. म्हणजे हांगासर मदीं नाल्ल आसा, केळी आसा, हें सगळें आसा. हय, इंटरक्रॉप खूब आसा न्ही. मिरी आसा. अशे वेगवेगळ्या प्रकारचे क्रॉप भितून हें केल्ले आसा. मिरेली घातलेली आसा आनी ताजेरसूनय तुमी उत्पादन घेता मिरयांचें. आतां आनी एक गजाल सांगात, आतां सुपारीचो जेन्ना हें आसता पळय, हंगाम आसता पळय, तो नेमको खंयच्या टायमार सुपारी पिकता आनी तुमी काडटा केन्ना ती? आतां ऑक्टोबर, नोव्हेंबर, डिसेंबर मेन पिकावळ. आतां हळू जुलय ऑगस्टात पिकूंक लागतली. जुलय ऑगस्टान पिकूंक लागता, सुरवात जाता. ऑक्टोबर नोव्हेंबर अशें फुडें मागीर ते काडपाचें जाता. डिसेंबर पर्यंत सोंपता. डिसेंबर पर्यंत सोंपता. आनी दुसरी गोश्ट, आतां बेडे काडल्याच्या नंतर, सुपारी काडल्याच्या नंतर ते सुकोवपाक जाय तशी एक जागा जाय पडटा. हें तो म्हणजे ती अवेलेबल तुमच्या कडेन आसा सगळें? आनी बेडो सुकयता पळय ताका कितके फावटी म्हणजे कसो सुकोवचो पडटा? एक 20 दीस तरी घालचो पडटा. मदीं मदीं धवळचो पडटा. म्हणजे पूर्ण सुकल्याच्या नंतर ताजें सुपारीच्या हितून रुपांतर जाता. आतां सुपारीचें उत्पादन घेतल्याच्या नंतर म्हाका एक सांग, सुपारी तुमी खंय घालतात बरो? बागायतदार सोसायटी हांगा सांखळी. बागायतदार. म्हणजे सांखळीन तुमकां हें आसा, सुविधा आसा? बागायतदार सगळे शाखा आसा. म्हणजे ती सुविधा असल्या कारणान तें तुमकां आनीक मातशें बरें जाता. आतां एक सांगात, आतां आसा घेवपी पूण आमी बागायतदाराक दिता. आतां एक गजाल, तुमी म्हटलें प्रायवेट लोक आसात म्हणून, पूण प्रायवेट लोक घेता पळय तेंची दर कशी आसता? कमी जास्त कितें आसता? मार्केट यार्डात एकदां दर लागलो की सगळ्यांचो एकूच आसता. हां, सेम दर समान आसता. आतां सुपारी काडल्याच्या नंतर, सुकयल्याच्या नंतर ती सुपारी सोलली वयता आनी ती सोलपाक सादारणपणे कितकी मॅन पावर बी कितें लागता? आतां कितें सोलपाची मशीनां आयला, तें मॅकनायज जालां सगळें. आनी नवी मशीन आयली तेजेर सोलपूय बरें जाता. म्हणजे तुमी आतां मशिनान करतात हें सगळें? पूण आमी खंय तरी व्हरून सोलून हाडटात. भायर दितात आनी ते सोलून हाडटात.
आता दुसरी गोष्ट आसा, हांगासर आता तुम्ही सुपारीचें उत्पादन घेता, हय त्याच बरोबर माड आसा तुमच्या हांगा. हय माड आसा, मागीर काजू आसा. हय मागीर माडाचें उत्पादन कशें आसा हांगासर? माडाचें उत्पादन केमिकल घातल्यार बरें येता. आमी केमिकल वापरता. आं. मागीर खत आसा तें केमिकल केमिकल फर्टिलायझर फर्टिलायझर वापरले काय ते हें हय जाता. जाल्यार मेळटा उत्पन्न. आता सुपारीक जर आमी म्हणत न्ही जाल्यार सुपारीक शेण जास्त जाय पडटा, शेणूच शेणाचो. घालता, शेणूच पूण घालता. शेण हें करपाक तुमी खंयच्यान भायल्यान शेण हाडटा किंवा तुमची गोरवां आसा कितें? ना आतां कांय ना, आमची गोरवां करपी कोण ना. आमी ना दुदाचो धंदो बी आसलो आमचो, गायो आसल्यो, म्हशी आसल्यो. आतां आमी दूद खाता विकते घरा. हां, म्हणजे पयलींचो दुदाचो धंदो आसा, जो जाणट्यांचो पारंपारीक धंदो आसलो तो आतां तुमच्या कडेन ना. वर्सां आसलो. आता हें करता आसतना आतां कशें आसा, नवो भुरगो आसा पळय, हय. तो कुळागराच्या शेतीच्या धंदो हितून येवंक सोदिना, ह्या वेवसायान येवंक सोदिना. म्हाका एक सांगात, आतां तुमकां आतां तुमचे भुरगे आसा ते खंय भायर काम करता आसता, हय हय किंवा मागीर ते हांगासर कशें आतां हें फुडें चलूंक जाय जाल्यार त्या भुरग्यांचो रिस्पॉन्स कसो आसता? तो प्रश्न सगळ्यांचोच आसा न्ही, सगळ्याकूच तो प्रश्न आसाच आता. हय, शेतकऱ्याकूय तो आसा, अन्य लोक बिझनसमॅन आहा तांकांय बी तोच प्रश्न शेतां आसा. सांडली लोकांनी, शेतां पेरता काय पेरीत ना, भात पेरीत ना आतां. ना, हालींचो काळ जर पळयलो न्ही, फाटले एक 15-20 वर्सांचो काळ पळयलो जाल्यार शेतां पिकोवप लोकांनी बंदूच केल्ली आसा. एक म्हणजे लोकांचें म्हणणें आसा की शेतांनी जे मॅन पॉवर लागता, जो खर्च जाता आनी जें उत्पादन जाता पळय तेजो ताळमेळ बसना, असो एक लोकांचो हें आसा. ना त्याच्या पेक्षा म्हाजें मत अशें आसा, हे शेतां पडींग करपाक सरकार ज्यादा जबाबदार आसा. सरकार जबाबदार आसा. हय सारकें. कित्याक लागून म्हणटात? फुकट शेतां न्हू. हां, सोसायटीन BPL हे ते आनी जे स्किमी चलता, अंत्योदय चलता. नाल्यार लायले शिवाय खंय रावतले असले. हां, म्हणजे घरान तांदूळ येता हो सगळो, हय. फुकटचो तांदूळ येता, कमी दरांतलो तांदूळ येता, त्यामुळे शेतां पिकोवपाच्या लोकांक सोडून दिल्लें आसा. आनी हे कितें आसा, ते कश्ट आसा न्ही, थंय लेबर प्रॉब्लेम आसा, लेबर मेळत ना तांकां. आतां एक गजाल सांगात, हांगासर तुमचें हें कुळागर आसा, हय आनीक खंय तुमची कुळागर आसा? ते कुडचिरे नागिणी म्हणटात थंय हेका. कुडचेरे नागिणी आसा, आनी ती एरिया सादारणपणान कितकी आसा? एक 1.5 एकर. हां, म्हणजे ते आनी हे मेळून एक 25 क्विंटल सुपारी जाता हय, तुमकां. जाता. बरें, थंय पळयता आसतना कशें थंय अशें मॅकनायज केल्लें आसा काय कशें हय केल्लें आसा? आसा. पूर्ण म्हणजे सगळें मॅकनायज केल्लें आसा. हय आनी आतां हांगासर जे तुमची घरां आसा, हय. पयलीं पासून तुमी हांगा रावताले की आनीक खंय आसताले? ना थंय नागिणी रावताले. नागिणी. आयल्यार 80 वर्सां बी जाली. हांगा येवन तुमची सादारणपणान 80 वर्सांचो काळ आजो जाला. आयल्लो आमचो. हे विकतें घेतलें आज्यान. हां, हें तेन्ना विकतें घेवन आज्यान डेवलप केलें. हय आनी आज तुमी जें उत्पादन घेता तें म्हणजे जाणट्यांनी जें दवरलां पळय हय तें, तें हय आनी त्याच्या नंतर फुडें तुमी लागवडी करता. हय. लागवड करप चालू आसा हय, अजुनूय? आसा. ती बरें. करचीच पडटा. आतां मॅकनायज केला तुमी, पूण हांगासर एका नॅचरल रिसोर्सीस आसा उदकाचे बी, हय उदक भरपूर आसा हांगा आमकां. आनी त्याच उदकाचो वापर तुमी करता. हय ते पंपान काडटा आनी स्प्रिंकलरान दिता झाडां. हां, म्हणजे ती एक तुमकां एक हें आसा, एडवांटेज नॅचरल बरी आसा. एडवांटेज आसा, आनी हय. एक नॅचरल तुमकां हें जाल्लें आसा. उदक भरपूर आसा. आतां म्हाका एक सांगात, कुळागराक उदक दिवपाचो टायम आसता पळय तो खंयचो आसता टायम? आमी एक 3 दिसांनी चवथे दीस दिता. स्प्रिंकलर पंप चालू करप, स्प्रिंकलरान पाणी दिवप. म्हणजे आज दिलें जाल्यार मदीं 3 दीस गॅप हय आसता, मागीर चवथे दीस परत दिवप. परत चवथे दीस दिवपाचें, म्हणजे दर 4. पूण आज एक आतां कशें आसा, अजून तितकी गरमी सुरू जावंक जा, ना पूण ऑक्टोबराच्या नंतर बी कितें आसता फुडें? ऑक्टोबर पावस गेलो तर एक 15 ते 20 दिसांनी चालू करता. हां, परत. पूण पावसान मोठोसो काय हें जायना. पावसान कांयच करिना. आतां आनी एक प्रकार आसा, दुसरी गजाल कशी आसा, चतुर्थीच्या काळान हय हांगासर गोंयान एक प्रथा आसा की शिपटें जें आहा हय बेड्यांचें, तें शिपटें माटोळेक बांदता, हय आनी त्या टायमार ताका डिमांड आसता. हय. चवथीच्या टायमार मदीं शिपटी बिपटी मारपाचें अशें कितें तुमचें हें आसता? ना पयलीं आमी सगळें करीता, आतां कांयच ना. हां, म्हणजे शिपटी मारपाची आनी मार्केटाक घालताले. हय आतां कोणाक दिवंक जाय तितकीच किंवा आमकां घरान जाय ती, नाजाल्यार आतां तें कांय ना. हां, म्हणजे तुमच्याशी संबंदीत जे कोण लोक हय आसा ते तुमकां जाय ते आनी तांकां जाय तितकीच थंय मारप, तितकीच तितकीच हें घेवप. करप. हय. पूण एक गजाल सांगात, शिपटी जर समजा मारता पळय हय. तेजो दर चड आसता. कांय आयडियाच ना हालींच्या वर्सांनी. हां, म्हणजे तुमी मार्केटाक वचनात न्ही. ना ना पूण एक गजाल आसा, तुमकां दिसता की आतां सुपारी आसा पळय, हय. जें उत्पादन आसा हय. तें पळयलें जाल्यार सरकारान म्हणजे तेजी दर वाडोवंक जाय आनीक बी अशें कितें दिसता? ना सुपारी हें शेवटचें व्यसनाचें पीक न्ही पीक, तें. तें सरकाराक डिमांडूय करप हें तितकें बरोबर न्ही. ना, आतां व्यसनाचें पीक जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना आनी एक गजाल आसा भितर. सुपारी पान जें खावप आसता पळय, पान खावप आसता तें एक पारंपारीक पद्दतीन आनी तें मुखशुद्धी आनी कितें अशें म्हणून तें हें केल्लें आसा. हय. पूण आज सुपारीचो वापर जाता पळय तो वेगवेगळ्या कामाक लागून हय. जाता. तुमी म्हटलां तशें नशेचें काम आसा पळय तेका गुटख्याक चड लागून. जाता. गुटख्याक चड वता सुपारी. हां, म्हणजे गुटख्यान सुपारीचो वापर चड आसा. हय आतां म्हाका एक सांगात, तुमी स्वता हें काम फाटलीं कितलीं वर्सां पळयता? हांव आतां जवळ म्हाका 60 वर्सां तरी जालीं, 50-55 वर्सां. म्हणजे आयुश्यांतली 50 ते 55 वर्सां तुमी हांगासर हय. काडलेलीं आसा, म्हणजे तुमच्या ल्हानपणा पासून. हय
पयलीं तुमचे जाणटे पळयताले, जाणट्याच्या हय. फाटल्यान तुमी आतां हय पळय. हय. आतां म्हाका एक सांगात, तुमच्या घरांतले तुमी जाणटे आसा की तुमच्या वयर आनी ना कोण आसा? व्हडलो भाव पिड्ड्यार, दुसरो एक आसा आं. तेचे पडटा, हांव तिसरो. आं, तुमी तिसरे आनी बाकीचे आहा ती तुमची नंतर भुरगे हय ना म्हाजे फाटले आनी तीग भाव आसा. आनीक 3 जाण भाव आसा आनी ते हांगासर ह्या हितून काम करता की ते वेगळे कडेन ना आनी कितें? वेगळे कडेन आसा. आं. आतां तुमी एक कुळागरां सांबाळटा, हें सांबाळटा, सगळ्यो गोश्टी करतात. पूण आनी एक गजाल म्हाका सांगात, आतां कशें आसा शिक्षणाच्या बाबतींत भुरग्यांचो कल कसो आनी ते गोंया भायर बी खंय शिकतात आनी कितें करतात? हय सगळे शिकता न्ही, भुरगे सगळे शिकता. आनी गोंया भायरूय आहा? गोंया भायर एकटो आसा शिकूंक, तो भावाचो, व्हडल्या भावाचो. आं हां हां. तो गोंया भायर आसा? हय तो जालंधर आसा. जालंधर. ओके. आतां आनी एक गजाल आसा तुमकां, आतां हें पीक जें आहा पळय तें सांबाळचें पडटा. हय अनेक वेळा कितें जाता, किडी लागता आनी कितें करता, हो सगळो प्रकार आसता. हय. मागीर ताका लागून तेजी देखभाल आहा पळय ती कशी करपाची आसता? आतां पावस पडल्यानंतर ताका पयलीं वखद फवारणी करूंक हां. जाय, पॅस्टिसायड्स. हय. एकदां करचें पडटा, दोनदां करचें पडटा. पावस सोंपल्याच्या नंतर? ना ना आतां पावस पावसाच्या सुरू जावच्या पयलीं? जाल्या बरोबर किंवा सुरवातीक न्हू, पूण ती फवारणी करता पळयात ती वयर चडोवन करपाची वयर आसता चडोवन करता. आनी त्या टायमार एका टायमार आतां इतक्यो माडयो पळयल्यार जाल्यार खुबश्यो माडयो आसा. हय. मागीर एका टायमार अशे कितके मनीस आसता फवारणी करपाक? ना एकूच मनीस तो, एक 8-10 माडयांक भोंवतणचे मारता, देंवता परत चडटा. आं, म्हणजे एके माडयेर चडल्याच्या नंतर भोंवतणच्यो 8-10 माडयो आसा हय, ताका हय, मारपाच्यो. आं, अशा पद्दतीन. हय आनी एक प्रकार आसा, माडी पाडटा आसतना हय तो मनीस माडये वयलो सकयल न देंवता एके माडये वरसून दुसरी माडयेर वयता. तें गेलें आतां. तें गेलें आतां. गेलें. आतां तें करिना. पयलीं ना तें बरें हांगा चडून बरें एक 100-200 मिटर सुद्दां वयताले सकयल. अशें न्ही? आं हां हां हां. मागीर तो एक टॅलंट म्हणपाचो, तें पाडटा तेचो. आमचो बापूय सुद्दां वयतालो. अशें न्ही? तुमी तें करताले ना आमी ना. न्ही? म्हणजे बापूय पयलीं तें हय, करताले, करी करी. मागीर ते माडयांचेर स्वता चडटाले. हय आतां एक गजाल आसा, आतां तुमी ही सगळी हें करता, हय सुपारी काडटा, सगळ्यो गोश्टी करता. सुपारी काडल्याच्या नंतर वर्साक हे सुपारीचें एकूच पीक आसता? एकूच पीक. एकूच पीक. एकूच पीक. आनी आज जर सुपारीचें एक पीक पळयलें हय आनी तुमी म्हटलां की 25 क्विंटल जेन्ना सुपारी जाता पळय तेन्ना तेजो सादारणपणान कितको टर्न ओवर आसता? टर्नओवर म्हणजे क्विंटल कसो पडटा तो? आतां आज म्हाका आसा 330 रुपया किलो आसा. किलो आसा? वाडत आसा दर. हय. ना 350 बी जावं ये भोवतेक दर. आं, म्हणजे एक क्विंटल म्हणजे 35,000. 35,000. आं, 35,000च्या हितून जर पळयलें 35 समजा, to 75. आं, अशा पद्दतीन जाता. हय पण तें जर पळयलें न्ही, वर्षाचें जर एक पीक पळयलें, 75,000चें जर पीक पळयलें जाल्यार तें तितकें पूरक अशें दिसना. ना एके फॅमिलीक इतकें पुरो इतकें पुरो जाता अशें. आतां दुसरी गजाल, न्ही पूण सादारण वेवस्थीत रावपाक पुरो जाता. हय, आनी दुसरी गजाल, आतां मिरेली लायली आसा, हय ते मिरेलीचे तें हें काडटात तुमी, मिरी. मिरी काडटा. हय. आनी मिरी काडपाचें आनी सुकोवपाचें आनी प्युअर मिरी तयार करपाचें मसाल्याक पावय पर्यंत ताचो कितें प्रोसेस आसता? मिरी कितें जाय शेंगो येता ताका हय. मिरी एक 4-5 शेंगो बी मिरवळीचे पिकले की ते काडप. काडप. आं, काडप सुकोवप, मागीर ते पयलीं ते मळप म्हणजे शेंगेची वेगळी करप. आतां मशिनां आयल्या, पयलीं पांयांनी केली. आनीक मागीर सुकोवप ती सुकयली की फापोडली की निवळ केली, मागीर आसुडली की निवळ केली. आतां ताका आनी ऊब बी दिवपाचें अशें कितें वेगळें कितें आसा? आतां नवी जी वरायटी आयल्या तिका उब दीत जाल्यार ती काळी जाता. काळी जाता. बरें, मिरी आहा पळय तिजो दर कसो आसा? आतां मिरी म्हाका दिसता 500 रुपयाच्या आसपास आसता. 500 रुपया किलो? हय. आं. आतां म्हाका एक सांग, मिरे शिवाय आनी दुसरें खंयचे प्रोडक्ट घेतात तुमी आनी भितर? जायफळ आसा. जायफळूय आसा. आनी जायफळाचें म्हाका एक सांगात, मसाल्याचें पीक आसा पळयात तें गोंयांत तशें रेर, हय. खूब लोक घेता अशातलो हय. भाग ना, तें पीक भायरूच आसता. पूण हेजें मसाला पीक आहा पळय तेजो हें टायमींग कसो आसता? जायफळां आतां आनी एक 15 दिसांनी पिकून पडूंक लागतली. आं, पिकून पडल्याच्या नंतर ती एकठी करा. हय. आनी ताका मागीर कितें प्रोसेस आसता? ताका प्रोसेस काय ना, जायफळाक भायल्यान ती पत्री आसता ती काडप, सुकोवप. पत्री म्हणजे ताका दालचिनी ती सुकोवप, मागीर जायफळूय सुकोवप, तें गुडगुडलें की जालें तें. आं हां, ओके. म्हणजे ताका आसता ती पत्री आसता भायर, हय ती काडटा आनी ती मसाल्याक वापरली वयता. हय. बरें, आनी एक गजाल आसा, हांगा ह्या भागान लवंगाची झाडां बिडां तशें कितें आसूं शकता? ना लवंगाची झाडां ना हांगा तशीं. लवंग जायना? जाता, जायना अशें न्ही, पूण तितकें पीक कोणी लायल्ली ना तशी. ना, पूण हांगा एक म्हाका सांगात, मसाल्याक हांगासर वातावरण पूरक आसा एनवायरमेंट? जायफळ मिरी फर्स्ट क्लास आसा. हय न्ही? हय. ताका कितें थंड प्रदेश जाय पडटा की उबे पाणी जाय न्ही. उदक जाय? हय. ही सगळीं पिकां आहा पळय, मसाल्याची पिकां आहा ती उदकाचेर हय. चलता. मागीर तुमी आतां कितें करता, सुपारी घेता, मिरी घेता, जायफळ घेता, त्याच बरोबर केळी घेता. आतां सोंपली पूण केळी घेता. केळी उत्पादन हांगा कितकें आहा सादारणपणे? आतां कांय ना, सगळें सोंपले रोगां, जाल्ले मरता. मरता त्यो? मरता की आनी कितें जाता ताका? ना ना, रोग जाता, बंची टॉप रोग जाता. अशें?
बरं त्या रोगाचेर आता सरकार दरबारी तशें कांय येना त्या आसा रोगाचेर पूण व्हडलो उपयोग कांय कांय जायना जायना. सगळें करतलो मानाय जाय न्ही रेगुलर. पण केळ्याक दर आसा हांगासर हय बऱ्यापैकी जाता. आनी डिमांडूय आसा हय आनी गांवठी केळें म्हटल्याच्या नंतर बरो हय, डिमांड हय, आसता. हय. म्हणजे आता केळें घेतात तुमी, हय केळें घेतल्या त्याच्या नंतर आता माड जाले तुमचे काजू. हय. काजू उत्पादन सादारणशें वर्साक कितकें आसा? आतां कमी आसा 5-6 क्विंटल जाता. इतकेच जाता. आनी काजूक दर आता कशें आसा? काजूक दर आज 115 रुपया. आमी एक गजाल पळयता, हय बरेचशे शेतकरी आसा, कांय लोक आहा ते शेताचेर आसता, हय कांय लोकांची माडाची बागायती आसता, हय कांय लोक आसा पळय ते कुळागराचे. कुळागराचेर घराचेर आसता. आज तुमच्या कडेन आमी जेन्ना पळयलें पळय तेन्ना आमकां कितें दिसलें की हे सर्व समावेशक शेतकरी आसता पळय, सगळ्या प्रकारचे उत्पादन घेता, सगळ्या प्रकारचे पीक घेता पळय, ते तशा प्रकारचे आमकां हांगासर एक वेगळेपण दिसलें. पूण एक सांगात म्हाका, हें सगळें तुमी मेंटेन करता आनी बॅलन्स कसो सांबाळटा सगळ्या पिकांचो? कामगार करता सगळें. कामगार करता. हय तरी तुमी 70 जर वयशात जाल्यार कुळागरा बरोबर शेतूय आसलेले लोक आसा. हां, कुळा बरोबर शेत भाताचें उत्पादन करता. भाताचें उत्पादनूय घेवपी आतां घेना ते कारण हेका कामगारांक लागून तें परवडत ना. कामगार टायमार मेळना. टायमार मेळना, त्याच बरोबर कामगारांचो खर्च चड आसता. बरें हें आमचें कितें आसा, हें सुपारी म्हणजे 8 दीस फाटीं फुडें कितें जालें जाल्यार जाता. भाताक तशें ना, भाताक टायम टू टायम जावंक जाय. टायमारूच ते काडूंक जाय, कापणी अमूक जावंक जाय. दिसांत तरवो घातलो, अमूक दिसांत लावंकूच जाय तो. आनी दुसरी गजाल अशें आहा आतां की आतां केन्ना पावस पडात तेजो नेम आसा. नेम ना. त्यामुळे कितें आसा, पिकावळी गेल्लें पिकलेलें शेतूय एक एकदां पावस पडल्याच्या नंतर फुकट वयता, खूब वता. असोय भाग जाता. आतां काजूचें उत्पादन आहा पळय स्पेशली, हय. थंय आतां तुमी काजूचो रस काडटा, त्याच्या नंतर तेच्या पासून आनीक वेगवेगळें कितें करता तुमी? तो रस बीस काडटा काय? आमी पयलीं करी रस काडी फेणी काडी. आतां ना, आतां मोठ्ठेच वता. फेणी काडटाले तुमी? मागीर ते करपाक दिताले कोणाक काय? ना हय मानाय देव. मानाय दवरताले आनी तेंच्या कडसून ते करून हय घेताले. हय आतां म्हाका एक सांग, ट्रान्सपोर्टेशनाक हांगासर तुमकां ट्रान्सपोर्टेशनाक कितें त्रास आसा? ना कांय ना, गाडी येता न्ही हांगा तें येता. पूर्णपणान हांगासर पावता हय. गाडी, म्हणजे कुळागरा पर्यंत तुमची गाडी पावता. हय हय बरें, आतां तुमचें हें कुळागर आसा, हेज्या फुडें वचून एक्सपान्शन कितें करतले अशे विचार आसा? एक्सपान्शन करून प्लेन जमीन जाय न्ही, तशी कांय ना आमचे कडेन. आं, एका आनी आमी आतां कितें आमी इतर धंद्या कडेन डायवर्ट जाले. आं, आनी हो कितें जाला, हो कश्टाचो धंदो जाला. हय. कश्टाचो धंदो आसल्या कारणान तें मातशें कठीण जाता. हय. आनी ताका कशें आसा, ताका दुसरी मॅन पावराची जोड जाय पडटा, हय. बरेचशे कामगारांचेर अवलंबून हय आसता. सारकें. पूण हें सगळें जर पळयलें ताका लागून मातशें कठीण वयता. आमी सगळें डायवर्शन केलां आमकां. बरें, आतां तुमी हो धंदो सोडून दुसऱ्या खंयच्या धंद्या कडेन डायवर्ट जाल्ले म्हाजी काजू प्रोसेसिंग युनीट आसा. अशें? हय प्रोसेसिंग युनीट आहा काजू, तो खंय आहा? एक सायडीक त्या रस्त्याक कारापूर ते रस्त्याक. कारापूर रस्त्याक. आं हां, म्हणजे लागीं आसा. एक्झॅक्टली कुळागराच्या ते सायडीक आं, म्हणजे लागीं आसा. लागीं आसा. म्हणजे तुमचो काजू जो आसा पळय, हय. तो काजू तुमी थंय व्हरता, हय थंय प्रोसेस करता. हय. आनी मागीर हो काजू आसा तो घालता खंय तुमी मागीर? आसा गिरायकां आसा. आं. वास्को घालता, बॉम्बे वता. आं हां, म्हणजे प्रोसेसिंग करून पूर्ण पॅकेटी सगळें करता, पॅकिंग हय. करून दिवन हय, ते फूल करता. सगळें वचा. हय. बरें, आज काजू आहा पळय, काजू उत्पादन, काजूचो दर आसा पळय तो कसो आसा? आतां काजूचो तर म्हाका एक्झॅक्ट खबर नाका. आतां सगळें चलप पळयता म्हाज्यान जायना म्हणून. आं, ओके. ताका लागून आतां जर बारकायेन आमी पळयलें, म्हणजे हे केल्लो काजू आसा, सोडलेलो घर आसता पळय, हय. पूर्ण हें करून पॅकिंग केल्लो घर, तो सादारणपणे हाफ किलोचे 450 रुपया आसता, हय. किंवा 1 किलोचे 850-900 रुपया आसता, हय. तसो दर आसता. पूण तुमी घालता आसतना एकदम होलसेल घालता. हय होलसेल जाल्यार एक 80 ते 100 रुपयांचो फरक आसता. हां, तो तितको फरक दवरून तो हें करचो पडटा. आतां तुमी प्रोसेसिंग युनिटान आसा, ह्या सगळ्यो गोश्टी आसा, म्हणजे एक सदन शेतकरी म्हटलो म्हणजे हें सगळें करून एक उत्पन्न घेतल्याच्या नंतर तेजें इन्कमान कशें रुपांतर जातलें हय हें तुमी पळयणार एक सदन शेतकरी. आनी सादारणपणे 50 ते 55 वर्सां तुमच्या हे हितून गेल्लीं आसा. ना काजू प्रोसेसिंग युनीट हांवें सुरू केलें 20 वर्सांनी. हो 20 वर्सां जालीं, पण ह्या हितून सगळ्या पळोवंक वचत जाल्यार 50-55 वर्सां हितून 50 वर्सांनी. 20 वर्साच्या काळांत म्हणजे एक्सपान्शन बी कितें केलां तुमी? हय थोडे वयर डोंगराक माडये बिडयो घातल्या म्हणजे लायले. आनी आतां काजू जे प्रोसेसिंग करता पळय तेजें अत्याधुनीकरण जालां पळय, हय सगळें मेकॅनायज आसा. मेकनायज जालां. सगळीं मशिनां आसा आमचे कडेन. तुमी मशिनां हाडलें पळय ती खंयच्यान हाडलें? भायरसून खंयच्यान? मशिनी मेंगलोरची. मेंगलोरची. आनी थंय आतां तुमचे कडेन मॅन पावर कितको आसा स्टाफ? एक 25 लोक आसा. 25 लोक आसा, म्हणजे जे सगळ्या प्रकारचे काम करतात. म्हणजे हय हें सगळें करता आसतना तुमी 25 लोकांक नोकरी दिल्या, हय म्हणजे 25 लोकांची कुटुंबां तुमी चलयतात. हय म्हणजे स्वतांचे म्हणजे एक म्हणपाक गावता आमकां कितें म्हणून की एक सदन शेतकरी आसलो आनी शेतीचेर किंवा बाकीचे सगळ्यो गोश्टी आहा ताका संबंदीत आहा, ताजेर जर ताणें भर दिली जाल्यार तो स्वता स्वयंपूर्ण जावन हय अन्य लोकांक तो नोकरी दिवं शकता, जॉब दिवं शकता अशें आमच्यान म्हणूं येता. हय थंय ते सगळे भावाचो एक भुरगोचो
इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आसा पणजे रावता एक्झिक्युटीव असिस्टंट इंजिनियर आसा. आहा. दुसरो एक आसा इलेक्ट्रिकल कॉन्ट्रॅक्टर आसा. म्हणजे ह्या भुरग्यांचो तुमकां सपोर्ट आसता. हय सगळ्या प्रकारचो सपोर्ट आसा हय, जेणे करून तुमी हें फुडें व्हरूं शकता. हय हय आज म्हाका एक सांगात, आज बरेचशे लोक आहा पळय ते कृशी वेवसायान आसात. थोडे लोक आहा ते कृशी वेवसायान येवंक सोदिना. ते कितें म्हणटा की हांगासर कांय ना, कृशी वेवसायान कितें आहा, कश्ट खूब आसा, इन्कम कमी आसा. त्याच बरोबर जाय त्या टायमार जाय ते वचपाक गावना, ते सांबाळचें पडटा. ताका शिपणावळ आसता, टायमार ते प्रोडक्शन जाल्याच्या नंतर ते काडचें पडटा, तेजी हें करचें बाकीचें प्रोसेसींग करचें पडटा. म्हाका एक सांगात, तुमी आसात, तुमी सदांच शेतकरी आसा, ते म्हाका एक सांगात, तुमी नव्या पिढयांक कितें सांगूंक सोदता की नव्या पिढ्यान ह्या कृशी वेवसायान येवचो काय म्हणून? त्याशिवाय कृषी व्यवसाय जर हिंदुस्थानात नसता जाल्यार आमी खलास जाता हिंदुस्थान. म्हणजे नवे लोक ह्या वेवसायान येवंक जाय. येवचेच. नवे पिढी ज्यो बाकीच्या धंद्या कडेन वळटा किंवा नोकरी सोदता तांच्यांनी भितून येवचें. त्याच बरोबर गव्हर्मेंटाचे आतां पळयात कशें आसा, खंयचे कृशी वेवसाय आसूं कितें आसूं, आनी शेती वेवसायाक तर जास्तीत जास्त सरकारान एग्रीकल्चराक बूस्ट दिवंक जाय अशें आमचें न्ही, अशें सगळ्यांचें म्हणणें आसा. शेतकरी मागता, दूधकार आसा पळय ते मागतात, अशें सगळेच लोक मागतात. तुमकां कितें दिसता की सरकारान शेतकऱ्यांक कशा प्रकारची बूस्ट दिवची? शेतकऱ्यांक दुधाच्या बाबतींत आमचे डेअरी बी आसा न्ही, ती परवडना आमी बंद केली. आमी आतां विकतें दूद खाता, सांगूंक सुद्दां लज दिसता की ती पिढीजात डेअरीचो धंदो आसता. एक्चुअली कशें आहा, सरकाराच्या एग्रीकल्चराक लागून स्पेशल एक बजेट आसता, पण तेजें इम्प्लिमेंटेशन सरकार करता, पण कशें आसा 100% इम्प्लिमेंटेशन आसा ते बऱ्याच फावटी कठीणूय आसता. त्याच बरोबर त्यो स्किमी आसा पळय ते शेतकऱ्या कडेन पावोवपूय मातशें कठीण जाता. ऑफिसर आहा पळय त्या पद्दतीन ते काम म्हणजे ते करतात काम, पण त्या पद्दतीन जाता किंवा ना अशा प्रकारचो एक हें आसा. आनी कशें आसा, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान आमी बारकायेन जर पळयलें जाल्यार एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट बऱ्या पद्दतीन फंक्शनींग करता. आतां स्किम्स आहा पळय त्यो कशा पद्दतीन फुडें वयता हाचेर आमकां कांय हें ना. तुमकां कितें दिसता की एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आनीक कशा पद्दतीन बूस्ट जावंक जाय? भितर जे कटकटी आसा, किचकटी आसा ते थोडे जर तेणी कमी केली, अर्थात तें ऑफिसरांचें काम, ते नवे नवे ऑफिसरूच कटकटी करतात. म्हणजे नवे ऑफिसर जे येयल्ले आहा नवे अशें न्ही, ऑफिसरूच नवे हें घालता भितर. नवे कितें क्लॉजीस घालता आनी कितें घालता. हय, म्हणजे एक सादें उदाहरण दिता तुमकां. ते काजीक आतां सपोर्ट प्रायस दिता न्ही, म्हणजे काजीक सपोर्ट प्रायस जर हांव आतां कारखानदार, हांव काजी घेता, म्हणटकच कितें आसा, एग्रीकल्चरचो त्या बिलाचेर शिक्को जाय. शिक्को जाय म्हणटकच एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान केलो, तो म्हणटा तो आनी कितें तरी कटकटी सांगता, कितें करून बी दिले तेणी शिक्के. म्हणजे हांव म्हणटा अशें की तुमचे कडेन जें बील येता तें आमचो APME मार्केट कमिटीचो एक स्टॅम्प आसता, तेचो आमचें बील आसता प्रिंटेड, आमची सिग्नेचर आसता. जे तुमचे कडेन सबसिडी घेता काय ना तांकांच कितें तें करात, तांचेरूच तुमी हें लक्ष दियात. बरें कृषी कार्ड तुमी दिल्लें आसता, त्याचेर तुमी सबसिडी दिता न्ही. हें आनी नवें आनी हिशोब दी म्हणटा आमकां. म्हणजे हें आसा तो प्रोसेस मातसो किचकटीचो जाता, खूब किचकटीचो आसा तो. म्हणजे तो प्रोसेसाक लागून बऱ्याच फावटी शेतकरी मागीर हें जाता, वचत ना तो न्ही, वचोंक सोदिना तो. म्हणजे आमी तुमच्या माध्यमांतून सरकाराक सांगूंक सोदता की एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे जे ऑफिसर्स आसा किंवा जो स्टाफ आसा त्या स्टाफान बऱ्या पद्दतीन ज्यो योजना आसा पळय त्यो लोकां पर्यंत पावतल्यो, शेतकऱ्या पर्यंत पावतल्यो आनी शेतकऱ्याक बूस्ट मेळटली हाची तांच्यांनी काळजी घेवची. आनी सरकारान मुद्दम इन्सिस्ट करचें, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जे आहा पळय तांणी तेजेर भर दिवचो आनी ह्यो सुटसुटीत जाल्ल्यो स्किमी आहा पळय त्यो लोकां पर्यंत पावोवच्यो आनी त्यो अदीक सुटसुटीत करच्यो. अर्थात ताका कांय शेतकरी आमी जबाबदार आसा ना अशें हांव म्हणना. शेतकरी मातशे जबाबदार आसा, आमी मिसयूज करतात न्ही कांय शेतकरी. सगळे त्यांची चूक न्ही, शेवट कितें जाल्यार आन्सर तेणी करूंक जाय. आन्सरेबल आसता, हायर ऑथॉरिटी आन्सरेबल आसता. आनी कशें आसा, सरकारी निधी तो, त्यामुळे जेन्ना तो भायर काडटा पळय तेन्ना ते जबाबदार आसताच. त्यामुळे शेतकऱ्यांनी ना म्हटल्यार हें बाकीचें कितें नाटक आसा पळय तें कुशीक दवरूंक जाय. आनी कुशीक दवरून सरळ ज्यो स्किम्स आसा पळय सरळ मार्गान वचून त्यो स्किम्स घेवंक जाय. तुमी आमकां कुळागराचें सगळें म्हत्व सांगलें, कुळागराचें उत्पादन सांगलें, काजूचें उत्पादन सांगलें, मिरयांचें उत्पादन सांगलें, त्याच्यानंतर जायफळ बी सगळ्यो गोष्टी आहा पळय तुमी कशें प्रोसेसींग करता, काजू प्रोसेसींग तेजी सगळी म्हायती दिली. आनी बऱ्यापैकी ही म्हायती सगळ्या शेतकऱ्या पावतली. आमी चॅनलाच्या माध्यमांतून ही शेतकऱ्या पर्यंत पावयतले आनी शेतकऱ्यांनी यांचो बऱ्यापैकी लाभ घेवंक जाय. आनी तुमी कारण तुमी एक 50-55 वर्सांचो अनुभव तुमचो आसा आनी त्या अनुभवाचो लाभ ह्या शेतकऱ्यांक जातलो अशें आमी धरतात. तुमी बऱ्यापैकी आमकां म्हायती दिली, आमी तुमच्या कडेन आयले, तुमी म्हायती दिली. शेतकऱ्यांक सदन कशा पद्दतीन जावं येता हें तुमी सांगलें, त्या बद्दल तुमकां धन्यवाद म्हणटा. नमस्कार. आभार.
आमी आतां आसा सावयकरांच्या कुळागरान आनी आमच्या बरोबर आसात रोहन सावयकार. आज आमी प्रत्यक्षान कुळागरान भोंवून पळयता की कुळागरान कशें चल्लां तें, कुळागरान खंयच्या प्रकारचे अन्य प्रकारचे उत्पादन आसा जाल्यार आमी हांगासर येवन पळयल्याच्या नंतर कुळागरान माडयो आसताच, त्याच बरोबर मदीं अधून मधून केळ दिसता आमकां, त्याच बरोबर हांगासर आमाड्याचें झाड दिसता, त्याच बरोबर पणस आसा हांगासर, त्याच बरोबर अनेक प्रकारची झाडां हांगासर आसा. आतां म्हाका एक सांगात सावयकर बा, एक गजाल आसा हांगासर की हांगासर अन्य वेगवेगळ्या प्रकारची झाडां आसा. ह्या सगळ्या झाडांचें जर पळयलें जाल्यार तेंचें उत्पादन आसा तें वेगवेगळ्या हितुरलें. हय, एका टायमार हेजें येता पणसाचें उत्पादन आहा तें वेगळें आसता, सुपारेचें येता, एका टायमार मागीर खंयची मिरेल आसली, आमाडे असले तशें येता. मागीर हें कशें काडटा कशें तुमी मागीर? त्या ठरावीक टायमा प्रमाणे तेंचें हें आसता न्हू. आतां मिरयां जी आसा ती जानेवारी फेब्रुवारी ह्या टायमान काडूंक जाय. सुपारी जी आसा ती अप टू डिसेंबर जानेवारी पर्यंत काडून सोंपलेली आसता. पणस हे फेब्रुवारी मार्चा नंतरूच न्हू. मागीर त्या प्रमाणे तें हें जालें. आमाडे आतां मे म्हयन्या जून जुलय जसो हंगाम आसा, जशी पिकता पळय त्या टायमार तुमी ते काडीत वयता. ते काडीत वचपाचें. पूण तेजो म्हाका एक सांगात, हे कशें हांवें सगळ्या प्रकारचे क्रॉप आसा तितून एकामेकाक तेजो कांय हें ना, लिंक ना, कांय संबंद ना न्हू. पूण आतां जेन्ना आमी माडयो म्हणटा पळय त्या टायमार आनी एक गजाल आसा की हें जाता थंयसर खंयचे केळी जाता, केळीचीं झाडां. ते केळीच्या झाडां आनी माडयांक कितें हें जाता, डिस्टर्बन्स कितें? कांय ना, डिस्टर्बन्स कांय ना. डिस्टर्बन्स माडयेचें हें खूब वयर पर्यंत आसा आनी केळ एक सर्टन हेचे पर्यंत वयता न्हू. माडी कितलीशी लांब वयता ताका लागून केळीक काय तेजो प्रॉब्लम काय ना. आतां आमकां दिसता हांगासर माडयांचेर वयर हें चडयल्लें आहा, मिरवेली चडयल्ले आसा. मिरवेल म्हणजे मिरवेल आहा पळय ते मिरवेलीचें म्हणजे तेज्या बरोबरच उत्पादन घेवप हें सगळें. हय, त्याच बरोबर नवे हें दिसता रोपटी दिसता हांगासर. हय, किल्लोन येता हय. ती मागीर काडून सारकें सायडीक एक हें काडपाचें, नेम काडपाचें आनी पावसान मागीर ते काडून सायडीक वेवस्थीत लावन घेवपाच्यो. माडयो जर लागीं लागीं आसलो तेजो कितें परिणाम जाता पिकाचेर? ना, कितकी लागीं आसल्यार चलता माडी? सादारण एक जें आसा एग्रीकल्चराच्या 3 मिटरांक एक माडी लावपाक जाय म्हणून. 3 मिटरां. पूण आतां ही आतां पळय हे रोपी आहा पळय ती खूब रोपटी येता खूब. मागीर इतकी रोपटी तुमी कितें करता? ना, थोडे मागीर कोण नवीन वसाहत करणारे आसा की थोडे आनी कोणा कडेन ना लागवड करपाक जाय नाल्यार ते मागीर आमकां कॉन्टॅक्ट करता, येवन हांगा विचारता आनी ते व्हरता मागीर. तेन्ना ती मागीर एक 25 रुपया 30 रुपया एक किंवा 50 रुपया ज्या प्रमाणे सायज आसा त्या प्रमाणे रेट हें आसता काडून तांकां दिवपाचें. आनी जेन्ना कुळागर म्हटल्याच्या नंतर एक शांत आनी सामको प्रसन्न वातावरण आसता. गरमीच्या दिसांनी खरें म्हणजे बरेचशे लोक येता आनी कुळागरांत रावतात. तुमचे तर घरचे स्वताचे कुळागर आसा आनी तें कशें आसा घराक तेकोनूच आसा, त्यामुळे तुमकां म्हणजे हेचो फायदो तुमकां जाता. हय हय, आमच्या घरान तशी गरमी जायना व्हडलीशी. पयलीं जें आमचें पयलें घर जें आशिल्लें तातूंत कांयच गरमी जायना, कारण पूर्ण एका सायडीन 2-3 आंबे आशिल्ले आनी ते फूल कवर करताले आनी मदीं घर आनी मदीं सारकें घर आशिल्लें. पूर्ण सावळें. हय, पूर्ण सावळेन घर आशिल्लें. ते मागीर कितें जालें की वारो पावस मागीर म्हाजी आजी म्हणपा लागली की पावसाच्या दिसांनी इतलो वारो येता आनी घरार पडले जाल्यार सगळ्यांक नुकसान जावंक शकता किंवा कोणाकूय इजा जावंक शकता म्हणून मागीर ते हळू हळू आमी जे लागीं लागीं आसले ते कट केले आनी बाकीचे पयस पयस आसा ते सगळे अजून आसा. तुमचे जाणट्यांची म्हणजे पिढी जात आमी आयकलें कशा पद्दतीन हें करता तें. आतां तुमी ह्या कुळागराच्या हितून लक्ष घालता. आमकां आयकून बरें दिसलें की नवी पिढी आसा पळय ती बी कुळागरांत येता आनी तुमच्या कडेन येवन आमकां तुमी सगळ्या प्रकारची म्हायती दिली त्या बद्दल आमी तुमकां धन्यवाद म्हणटा. ओके.